रेस्टॉरंटान वचून तुमकां फ्रेंच फ्रायज खावपाक खूब आवडटा न्हू? आनी तेच फ्रेंच फ्रायज तुमकां घरा कडेन करून दीत जाल्यार वाज येता. पूण आयज हांव तुमकां लागून घेवन येयलेलें आसा रेस्टॉरंट स्टायल फ्रेंच फ्रायज. पूण तेच्या पयलीं म्हाज्या चॅनलाक आत्ताच्या आत्ता सबस्क्रायब करान पळोवया. तर सगळ्यात पयलीं हांवें ह्या ताटान 3 बटाट कापून घेतलेले आसा. तुम्ही पळोवंक शकता की आमी फ्रेंच फ्रायजांक जशे बटाट चिरता तशे हांवें हे बटाट चिरलेले आसा. ताच्या उपरांत हांगासर ऑलमोस्ट 2 चमचे हांवें मीठ घालून घेतला आनी आतां हे बरें मीठ लावन घेवया. हे सगळ्या बटाटाक लावन घेवपाक जाय. ताच्या उपरांत ह्या बटाट्यांचेर हांव कॉर्नफ्लावर घालून घेता. हो रेस्टॉरंटांनी बीन अशेंच कॉर्नफ्लावरूच लावन घेता. आतां हो कॉर्नफ्लावर ह्या सगळ्या बटाट्यांक आमकां लावन घेवपाक जाय. तुम्ही पळोवंक शकता की हांव कसो हो कॉर्नफ्लावर ह्या बटाट्यांक लावन घेता पळय तो. ताच्या उपरांत हांव हांगासर तेल गरम करून घेता आनी हे इल्ले इल्ले करून जे फ्रायज आसा हे तापलेल्या तेलान घालून घेवया. सगळ्यात पयलीं तुमकां तेल हे बऱ्या तरेन तापोवन घेवपाक जाय. तुम्ही हाय फ्लेमीचेर हे तेल बरें पयलीं तापोवन घेयात, जेणे करून हे तुमचे जे फ्रायज आसा पळय ते बरें भाजून येतले. उगडास सरा हांवें हांगासर हळदी पावडराचो वापर करूंक ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी हळदी पावडर पासून घालूं शकता. हे फ्रायज आमचे भाजून येयलेले आसा. आतां हे फ्रायज आसा ते हांव ह्या तेलांतले भायर काडून घेता आनी ह्या आयदनान घालून घेता. इल्ले इल्ले करून हे बाकीचे जे फ्रायज आसा ते बऱ्या तरेन हांव भाजून घेता. टाडा! माझे फ्रेंच फ्रायज ते बीन रेस्टॉरंट स्टायलींतले रेडी आसा. तुम्ही बीन हे फ्रेंच फ्रायज आसा ते घरा कडेन करून पळयात आनी म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगात की हे कशे जाले ते. आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा ना.